27 27 प्लस जे म्हणटा त्याचे फुडलीला प्लस केल्याचे कोणे जेवणावर 40 लढतल्यांनी 40 संघटन घट करतले कारण आमकां 52% वचपाक जाय 52% वचलेल्या सगळ्यांक वचपाक जाय 27 आमकां 70 कितले सीट येवपाक जाय 27 प्लस येवपाक जाय आणि ते जर येवपाक जाय आसत जाल्यार आमचे अध्यक्ष जे सांगतात आमकां कितली % मतां पडपाक जाय कितली % मतां पडपाक जाय 52% मतां पडपाक जाय। बीजेपीन सध्या इलेक्शनाची तयारी सुरू केल्ली आसा अशें दिश्टी पडटा। 52% 52% वोट शेअर घेवपाचो मोग 2027च्या इलेक्शनात बीजेपीन दवरिल्ले आसा। हे पळोवया आयच्या ह्या कार्यावळीन। नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक। माझे नाव सचिन सुल्लीकर, तुम्ही पळयतात ब्लॅक रेडिओ गोवा। सो कमिंग बॅक टू स्टोरी, म्हणजे 52% 52% वोट शेअर कसो येवपाक शकता 2027च्या इलेक्शनाक आनी म्हाका दिसता 2 वर्सां सुमाराक आसा। पूण म्हाका आतांच्यानूच ही तयारी ऑन ग्रावंड दिश्टी पडटा बीजेपीची। दामू नायक हांच्यांनी प्रेसिडेंटशिपचे जे चेअर जेन्नाच्यान सांबाळ्ळ्या तेन्नाच्यान पार्टीन एक नवोच आमकां जोश दिश्टी पडटा। 27 27 प्लस जे म्हणटा त्याचे फुडलीला प्लस केल्याचे कोणे जेवणावर 40 लढतल्यांनी 40 संघटन घट करतले। आणि हे सगळे भितर एक जे स्टेटमेंट आसा तो खूब चर्चेन आसा, तो म्हळ्यार 2027च्या इलेक्शनाक 52% वोट शेअर बीजेपी घेवपाक जाय म्हूण 40 लढतल्यांनी 40 संघटन घट करतले कारण आमकां 52% वचपाक जाय 52% वचलेल्या सगळ्यांक वचपाक जाय 27 आमकां 70 कितले सीट येवपाक जाय 27 प्लस येवपाक जाय आणि ते जर येवपाक जाय आसत जाल्यार आमचे अध्यक्ष जे सांगतात आमकां कितली % मतां पडपाक जाय कितली % मतां पडपाक जाय 52% मतां पडपाक जाय। पूण हें खरेंच शक्य आसा काय? आनी अशी स्टेटमेंटां आमकां ह्यान पयलीं आयकपाक मेळिल्ली आसा। फॉर एग्जाम्पल 22 प्लस किंवा अब की बार 400 बार। पूण ताज्या उपरांत कितें जालें हें सगळ्यांक खबर आसा आनी ते खातीर म्हणटा न्ही आमी मतदार हो सदांच राजा आसता। पूण हो जो स्टेटमेंट आसा 52% वोट शेअर तो कदाचित खरो जावपाक शकता। 2022च्या इलेक्शनान बीजेपीक 33% वोट शेअर मेळिल्ले आनी हायस्ट वोट शेअर आशिल्ले ही पार्टी आशिल्ली। आनी ताज्या उपरांत 2027च्या इलेक्शनान आतां 52% घेवपाचो मोग बीजेपीन दवरिल्लो आसा। आयज काल बीजेपी बाकीच्या स्टेटीचे दीस जंय मनयता थंयसर आमकां चड दिश्टी पडटा। म्हळ्यार बिहार डे जालो, राजस्थान डे जालो किंवा ओडिशा डे जालो, हे सगळे मनयतना बीजेपी आमकां थंय दिश्टी पडले। आनी बीजेपीचे जे मुखेलमंत्री आसा गोंयचे तांची सुद्दां विधानां आमकां थंयसर दिश्टी पडली। पूण हे खरेंच 52% काडप शक्य आसा काय? येस, शक्य तर आसा। पूण कशें हाजेर आमी आयज उलोवया आनी पळोवया की कशा तरेन लेट्स अंडरस्टँड हाव 52% वोट शेअर बीजेपी घेवपाक शकता। सगळ्यान पयलीं हो 2022 इलेक्शनाचो डेटा पळयात। टोटल वोट्स आशिल्ले 11.64 लॅक्स, तातूंतले 9,26,847 वोट्स कास्ट जाले, म्हणजे इतले लोकांनी वोट केले। अप्रॉक्स 79.59%. Let's break it into party-wise votes. According to Election Commission of India, BJP got 33.3%, म्हळ्यार 3,16,573 votes. Congress got 23.4%, म्हळ्यार 2,22,948 votes, आणि MGP got 7.60%, म्हळ्यार 72.269%. हे जाले वोट शेअर्स आणि वोट्स जे फर्स्ट म्हणजे जे टॉप 3 पार्टीज आसा तांकां मेळ्ळ्यात ते वोट्स। आता बीजेपी क्लेम करता ते फ्रॉम 33.3% टू 52%, म्हळ्यार 3,16,573 वोट्सां वयल्यान 4,94,000 अप्रॉक्स वोट मेळपाक जाय जर 2027च्या इलेक्शनान 9,50,000 वोट्स कास्ट जाले अशें धरले जाल्यार 4,94,000 वोट्स घेवपाक बीजेपीक आनीक 1,78,000 वोट्स जाय पडटले टू रीच 52%। हे कशें शक्य आसा? हाजी वाट बीजेपीक म्हाका दिसता सामकी कळिल्ली आसा काय कितें, किंवा काडल्या तांच्यांनी ही वाट अशें एक दिसून येता। बीजेपी हालीं स्वताचो स्टेट डे सोडून बाकीच्या राज्यांचे स्टेट डे मनोवपाक खूब वतात हे दिश्टी पडटा आनी जायते तांचे विधानाय थंयसर फामाद जाता। स्वयंपूर्ण गोंय हे स्वयंपूर्ण मता पुरते लागू जावचें ना हे म्हाका दिसता बीजेपीक बेस बरें खबर आसा आनी ताज्या खातीर ही वाट सोदून काडल्या काय कितें अशें दिश्टी पडटा। लेट्स ब्रेक इट डावन कशें कितें तें। हालींच सीएम ओडिशा डेक गेल्ले हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आनी थंयसर तांच्यांनी भाशणूय बीन केलें। अकॉर्डिंग टू टायम्स ऑफ इंडिया डेटेड 6 एप्रिल 2015, 15,000 लोक
म्हणजे ओडिया लोक गोंयान रावता हे तांच्या रिपोर्टा प्रमाणे 2015च्या एका पेपरान पब्लीश जाल्ल्या रिपोर्टा प्रमाणे 15,000 लोक गोंयान रावता, तातूंतले 7,500 ते 15,000 सुमारे जर एवरेज काढले जाल्यार 10,000 धरुया वोटर्स आसूं येता असो एक अदमास आसा. हे ग्रोक जो ॲप आसा ताज्या प्रमाणे आमी सांगता तुमकां. आनी हो ग्रोक ॲप तुमी जर सर्च करीत जाल्यार तुमकां पयलींच एक सांगता की जे मायग्रेशन जे ट्रेंड आसा किंवा बाकीचे सगळे एनालायज करून हो एक फिगर आसा तो दिल्लो आसा. सो ताज्या प्रमाण आमी जर पळयले जाल्यार 10,000 वोटर्स आसूं येता, ओडिया वोटर्स आसूं येता असो एक अदमास आसा गोंयांत. तशेंच हालीं राजस्थान डे सुद्धा सेलिब्रेट जालो, जातूर सीएम प्रमोद सावंत हांणी केल्लें एक स्टेटमेंट खूब व्हायरल जालें. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मारवाडी समाज गोंयांत येवचे, तांच्यांनी बिझनस करचो आनी गोंयच्या भुरग्यांक सुद्धा तांच्यांनी जॉब अवेलेबल करून दिवचे अशें एक तांचें स्टेटमेंट आशिल्लें. मारवाड़ी लोग कभी काम नहीं करते, वो बिजनेस करते हैं, वो लोगों को काम पे रखते हैं डेफिनेटली. तो फिर और ज़्यादा से ज़्यादा आपके यहाँ पे यानी इन्वेस्ट करो, मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को काम दे दो, अच्छा काम दे दो. ह्या वेळार स्वयंपूर्ण गोंय आनी युवा खंय उरले हे कोणाकूच मात खबर ना. आसूं, पूण आमी उलयता वोट शेअरा बद्दल. ताज्या उपरांत आमी राजस्थानच्या लोकां कडेन उलयले. आमच्या सोर्सेसान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण मोर देन 1 लाख लोक गोंयांत रावतात, राजस्थानी लोक गोंयांत रावतात, म्हणजे जे मारवाडी समाज आसा ते गोंयांत रावतात असो एक अंदाज आसा. तातूंतले अरावंड 30,000 वोट करता गोंयांत अशें दिसून आयलें. तशेंच आमी बिहार समाजाच्या लोकां कडेन बीन उलयले. तांच्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण अरावंड 1 लाख लोक गोंयांत रावतात आनी तातूंतले 60,000 लोक वोट करता अशें आमकां कळून आयलें. आमी गुजरात समाजच्या कांय लोकां कडेन सुद्धा उलयले. तांच्या म्हणण्या प्रमाण अरावंड 20,000 प्लस लोक गोंयांत रावतात असो एक अंदाज आसा आनी तातूंतले 10,000 ते 12,000 लोक वोट करता अशेंय कळून आयलें. तशेंच जर आमी बांगला लोकांचे जर पळयले जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली 10,000 लोक जे गोंयांत रावता असो एक अदमास आसा आनी तातूंतले 6,000 वोटर्स आसूं येता असो एक अदमास आसा. हे जर आमी महाराष्ट्रीयन लोकांचे जर पळयले, जे महाराष्ट्रांतले लोक हांगासर काम करता रावता तांचो जर आंकडो पळयलो जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली 50,000 टू 1 लाख महाराष्ट्रीयन लोक गोंयांत रावता असो एक अदमास आसा आनी तातूंतले अरावंड 25 टू 56,000 वोटर्स आनी जर आमी एवरेज काडले जाल्यार अरावंड एक 40,000 वोटर्स म्हणजे जे लोक वोट करता गोंयांत अशें आसतले असो एक अदमास आसा. कर्नाटका लोकांचे जर पळयले जाल्यार 30,000 टू 70,000 लोक गोंयांत कर्नाटकाचे लोक गोंयांत रावता अशें आमकां असो एक अदमास आसा आनी तातूंतले अरावंड 15,000 टू 39,000 लोक वोट करता आनी एवरेज जर काडलो जाल्यार 28,000 लोक वोट करता असो एक अदमास काडूं येता. सेम ट्रेंड जर धरलो जाल्यार दिल्ली, पंजाब, तामिळनाडू, MP, UP, केरला आनी जायत्यो स्टेट जर धरल्यो जाल्यार अरावंड 1,50,000 ते 2,50,000 वोटर्स जे नॉन गोवन आसा अशें एक कळून येता. एवरेज जर आमी धरलो जाल्यार 2 लाख नॉन गोवन वोटर्स आसा असो एक अंदाज काडूं येता. जर वोटर टर्नआउट 9,50,000 इतलो धरलो जाल्यार 2 लाख ह्या हिशोबान 19% इतलो जाता. अशें धरून चलया की 7% आदींच BJP कडेन आसा किंवा BJPक पडटा आसतले जाल्यार उरलेले 12% सुद्धा BJPक मेळ्ळी जाल्यार BJP इजिली 33% वयल्यान 45%चेर पावूं शकता. हो जालो मिनिमम आंकडो जो आमी तुमकां सांगलो. हे जे बाकीचे स्टेट जे दीस मनयतात थंय वचून लोकां बरोबर उलोवप, तांचे बरोबर उलोवन तांची समस्या जाणून घेवप, तांकां आपल्या बरोबर हाडप हें म्हाका दिसता BJPक बेस बरें खबर आसा आनी तेच सद्या BJP हांगासर करपाक सोदता काय कितें असो एक अदमास आसा. पूण हातूर एक मोठो धोको आसा, तो म्हळ्यार गोंया खातीर. गोंय जेन्ना आपूण स्वयंपूर्ण जावपाक सोदता ते वेळार जेन्ना आमी बाकीचे स्टेट्स जे आसा तांकां जर इतले मतां खातीर जर आमी इतले फुडें वचपाक लागले जाल्यार तांच्या खातीर आमकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटी क्रिएट करची पडटली, तांच्या खातीर बिझनस ऑपॉर्च्युनिटी क्रिएट करची पडटली आनी तांच्या खातीर रावपा खातीर बाकीच्यो ज्यो रिक्वायरमेंट आसा त्यो आमकां पळोवच्यो पडटल्यो. त्यो पळयतना गोंयकारांचे हक्काचें कितें हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह उबो जातलो. कारण खंय ना खंय तरी गोंयाक किंवा गोंयकार जांच्या खातीर हे जॉब आशिल्ले, तांच्या खातीर बिझनस आशिल्लो, तोच बिझनस काडून खंय ना खंय तरी कॉम्प्रोमायज करून बाकीचे स्टेट्स जे येता तांकां दिवचो पडटलो. आनी जर ह्या वाटेन खंयचीय जर पार्टी, हांव म्हणिना फक्त BJP किंवा काँग्रेस किंवा आनी खंयची जर पार्टी ह्या बाबतीन विचार करता जाल्यार तांच्यांनी गोंयकारांच्या प्रश्नांक उत्तर मात्र दिवचे पडटले की हे सगळे करता आसतना गोंयकारांचे हित खंय उरतले म्हूण. पूण सद्या खातीर 52% जर तुमी चिंतता की कशें शक्य आसा जाल्यार ही एक वाट म्हाका दिसता BJPक बेस बरें खबर आसा
की बाकीच्या स्टेटींतले हांगासर जितले लोक रावतात जे लोक वोट करतात तांचे कडेन पावत जाल्यार 10% to 12% वोट शेअर खंयच वयची ना आनी ती मेळोवपा खातीर सगळे जाण आपले जीव तोडून तयारी करतले हें मात खरें. हो चॅनल सबस्क्रायब करात. एक विनवणी आसा तुमचे कडेन आनी तुमच्या इश्टां बरोबर फ्रेंड्सां बरोबर तुमी शेअर करात कारण एक इंडिपेंडंट चॅनल आसा जे तुमच्या खातीर काम करपाचो प्रयत्न आमी करतले. सो प्लीज सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या फ्रेंडांक सुद्दां सांगात. You are watching